एप्रिल मे म्हयनो येयलो म्हणजे आमची मजात मजा. मुट्टो येयलो, आंबो येयलो, बिबे येयले. सगळें आमकां जे जे आवडीचें आसा गरमेच्या सिजनांतलें तें सगळें बाजारान येता. नमस्कार, हांव तुमची गोवन वनी आनी आयज आमी येयल्या फोंड्या बाजारान. आनी आमच्या बाजारान तुमी पळोवपाक शकता गोंयभर अशे बुधवार, आयतार, शुक्रार बाजार जातात. आनी आमच्या बाजारांनी ही ताजी फळां, फुलां, ही कडधान्यां ही बाजारकारां घेवन येता. आनी खरें सांगू, जेन्ना ही घेवन येतात तेन्नाच आमच्या पोटान पडटा. आतां ही तोरां चेपणाक घालपाची, लोणचें करपाची, मिरसांगो तर आमकां तरेकवार जायो. केन्ना कोण म्हणटा हुमण तांबडेंच जालें ना. आनी ही तर वाळपयची तोरां, सामकी कैरी तोरां कशी सामकी कुरकुरीत सारकी. ही हांवें स्पेशल हाडली आनी खळान घातली. खूब सामकी तोरां येयलेली बाजाराक. तोरां म्हणनाका, तेल म्हणनाका, गांवठी वखदां म्हणनाका, आनी तेजी म्हायती सुद्दां ती खूब बरे तरेन दिता. आनी खरें सांगू, जेन्ना बाजाराक वयता तेन्ना कितें तरी घेवन येवपाक जाय. हें पळय, हें कामणीचें गांवठी वखद हांच्यांनी दाखयलें. हरशीं खंय ती म्हापशा बाजारान बसता, आयज ती आमच्या फोंड्या बाजारान येयल्ली. गांवठी केळी, नाल्ल म्हणनाका, आमचे कांदे म्हणू नाका. आनी मागीर चुलीर बरें मिरसांग वांटून भेण्याचें सवराक. हें पळय शिवराकाक हें भेण्याच्या सवराक लागता चुली वयलें पळय, तेजी रुचूच आगळी वेगळी आनी खूब स्वादिश्ट. आनी जो खतखत्याचेर जो वास येता, वा. आनी हें मागीर जेन्ना उकड्या शिता वांगडा जेन्ना मेळटा पळय तेन्ना तूं विचारूच नाका कितें आमची गोंयची ही रूच आनी कितें हें गांवठी भेणें. आनी आतां म्हाज्या आवडीच्यो ह्यो गांवठी मिरसांगांची एक कांद्याच्या फण्णार हांवें हांगासर केली म्हणटा ती कितें. खरें सांगू तुमकां, सगळ्यांक म्हजी आवडीची भाजी ती म्हणजे पणसाची भाजी. हय, पणसाच्या घऱ्याची भाजी म्हाजी सामकी आवडीची. ही भाजी म्हाका खूब आवडटा. खुटी चाये वांगडा जेन्ना ही भाजी खाता पळय, वा वा वा, अप्रतीम. आतां एप्रील मे म्हयन्यान जें मेळटा तितलें घेवया आनी खावया. मस्त.